रोड वायंडींग करता वायंडींग करता, पूण अजून हो रोडा बाबतीन तरी सांगता वा अजून आमचो वायंडींग कांय जावना, डेवलपमेंट कांय जावना. त्या बाबतीन तरी आमी हो आमकां फुडें हो हायवे सद्या आमकां शापीत जाल्ल्या सारको, पूण त्या एक देवाचे कृपेन म्हणटा एक आमकां मल्लिकार्जून आनी देव आमकां सांबाळ करता. बाकीच्या गोवोरमेंटाचें जें कितें आसा त्या लेवलाचेर डेवलपमेंट पासून कांयच जावना. अजून तरी हायवेचे टेंडर पास कितें आसा जें कितें तो हांव म्हणटा रुटीन कितें वर्क आसा जे वयल्यान जे कव आसा ते अजून तरी सारकें करपाक रोड सारको करूं येता, पूण ते अजून गोवोरमेंटाच्या प्रमाणे PWDच्या लेवलाचेर काम जायना. तें म्हाका भरपूर वायट दिसता. आनी हे एक्सिडंट पळयत जाल्यार आयज म्हाका म्हयन्यान 15-15 एक्सिडंट जाता हांगा. जे वयल्यान जे हायवेच्यान जे भायल्यान जे लोक गाडयो येता ज्यो भायले स्टेटीच्यान तांकां हांगा रोड्साच्या बाबतीन कांय खबर आसना आनी ते आपले स्पिडीन येता आनी ते लास्टाक म्हणटा आमचो ब्रेक फेल आसना. जे आमचे वयल्यान जे सिग्नल आसा रोड जे कव आसा ते सारके केल्या शिवाय कांय जावपा ना. अशें आमकां डिसिजन घेवचें पडटलें गांवच्या वतीन. आमकां आमकां हांगा बसचें पडटलें एक दीस आनी एक दीस रोड बंद करून आमकां सांगचें पडटलें, तेन्ना ऑफिसर जागे जातले आनी तेन्ना मागीर तुमकां कळटलें बाबा पुणेकार कितें तें. पुणेकाराची एक एक्शन घेवपाची स्टायल वेगळी आसा, ते एकदां आमी करूं ना, पूण तरी घेवंक शकता आमी हेजेर.